नेवरा हांगासर इशू जाल्लो आहा. हे हिंगा म्हाका दिसता प्रोजेक्ट आहा. ह्या प्रोजेक्टाक लागून ही लायन हिंगा ते फोडटाले. हे पळय ही फोडटाले लायन आनी तेणी आतां अंडरग्रावंड केबल हिंगा तोडलेलो आहा. तेका लागून हे सायडल्यान नेवरा दोंगरे ते सायडल्यान सगळ्याक आख्खे फूल लायट गेलेली आहा आनी हे रातचें काम करताले ते. तर हेंकां आतां रातचें काम कोत्ता म्हणून आतां सगळ्याक आख्खे फूल लायट आलेले. आता रातभर मरो मरे आमी. अरे पात्रांव अरे ना रे तुम्ही आता हे हितून गव्हर्मेंट कितें करपाक लोकांनी तुम्ही आता हे फोडले पळय आतां आख्खे फूल थिंगा लायट ना मरे सगळ्यांक आनी गव्हर्मेंट सगळ्यांक रावपाचें आतां. डिपार्टमेंटा सांगना सर कोण जातलो रे ते केन्ना सांगना ना रे पण तेंका उबे करपाक जाय मरे हांगसर आपल्या लायटीकार येले तेंका खबर अरे अरे परमिशन द्यायचे कीर्तीचे त्याच्या हाताचे रा रे पण तुम्ही एका लायटीचे हांकां सांगलेलें हें करता पळय ते फोडटा म्हणून काम करता तो पात्र कोण पात्रांव तुम्ही राज्य सेवेले जॉइन करपाचो इतलोच जाल्लो हांगा पावून तो केबल आमकां पोना मेळ्ळो. रा रे पण तुवें लायटीकारांक सांगलेलें ते सांग रे. लायटीकारांक सांगलेलें तुम्ही कोत्ता अरे सकाळी येवन पळोवन गेले. म्हणजे तुवें हिंगा केबल आहा तिनच्यान म्हाका जाल्यार मातसो सायडीक आसा म्हणून तो सामको अरे बाबा सायडीक खंय घातला तो म्हाका सांग खंयच्या गांवांत सायडीक घातला हॅलो हेजो लायटीचो अरे तुमकां लागून आतां सगळ्यांक त्रास मरे. हय आनी रातचे कितें म्हणो येयलेले तर खंयच्या गांवांत लायटीचो केबल सायडीक घातला किती फोन केला कीर्तीन तेच रे. आता हिंगा ह्या एरियान हिंगा एक प्रोजेक्ट येता. ह्या प्रोजेक्टाक लागून हे पळय हिंगासर आतां फोंडटाले रातच्या टायमार फोंडटाले आनी हेणी केबल जो आहा पळय अंडरग्रावंड केबल हिंगा तेका फोडलेलो आहा आनी तेका लागून हिंगा आतां सगळ्यांक लायन ना. तर ही गोरमेचो दीस आहा. गोरमेच्या दिसांनी आतां हे लोकांनी करपाचें तरी कितें हे प्रायवेट हें आहा पळय तें आनी आतां तेंचे पळय हे आतां मानाय तेंचे वयताय पळय. आता हे काम हिंगा फोडला तेणी आनी आतां ते वयता पळय. हे आख्खे फूल फोडून दवरलेले आहा हिंगा. तर गांवचे लोक हिंगा एकठांय जालेले आहा सगळे आनी हे गव्हर्मेंट एक्चुअली सगळ्यांक हिंगा लायट ना आनी हे काम करताले सांजच्या टायमार रातच्या टायमार आनी तेणी आख्खे फूल आतां हिंगा हे सायडल्यान लायट सगळ्यांक लायट ना आनी हो म्हणटा परमिशन आहा म्हणाले. हय बरें आतां परमिशन हेका रातचें काम करपाक परमिशन लायट कोण नाहलेले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे हिंगा कोण नाहले सुपरवायज कोण नाहले न्ही. आतां ही अंडरग्रावंड केबल तोडून उडयलेली आहा आनी हिंगा आतां सगळ्यांक हे सायडल्यान लायन इलेक्ट्रिसिटी सारकी काट जालेली आहा आनी सगळ्यांक आतां हिंगा त्रास. आतां हे केन्ना करतले हे काम खबर ना आनी गव्हर्मेंटचे दीस ओपन करून दवरता आनी आतां सद्याक तरी लोक एकठांय जालेलो आहा. तर हें जें काम हिंगासर चलतालें पळय तें हिंगा एक प्रोजेक्ट येता त्या प्रोजेक्टाक हें कनेक्शन दिवपाक तें काम चलतालें आनी तेणी तो अंडरग्रावंड केबल आहा पळय तो काट करून उडयलो आनी आतां दोंगरेर नेवरा मांदूर हाजोसी ते सायडल्यान लायट ना. तर हेंका लागून आतां सगळ्यांक त्रास आहे. आतां हे केन्ना येतले आनी केन्ना काम करतले तें आमकां खबर ना. नो आज पाय फोडलं हें कितें पळय परमिशन दिलं मात्र काय आताच लायटीचे हेचे करून घे लायट होते का आता 1-2 जागेवर लायट घेवपाना पळय तूं रिपोर्टर रे प्रॉब्लेम मोदी तू आमचे खंय खंय पावना तर रे हे थंय पावना मरे रिपोर्टर रे प्रॉब्लेम आहा कोण आहे लायटीकाराक मी सांगना आसतना फोडलं मरे प्रायव्हेट प्रॉपर्टीचा ऐकला त्याचा आमचो रस्तो थिंगा फोडला आता तो रस्तो थिंगा फोडलेला
थंय पावले आतां पंचायती कडेन गव्हर्मेंटाक घालता म्हणून हांव जाणा गव्हर्मेंटाचें म्हणून हे आपल्या दिल्लीकाराक लागून हेंच्यांनी घातलंय हे जालें थिंगा प्लॉट केल्या दिल्लीकारान परमिशन बिर्मिशन काय नसतं परमिशन काय नासतना म्हणल्यार नळा पायपू फोडून उडयला आणि तो हाणून नळा पाय फोडून फोडून आणि गव्हर्मेंट रावपा तर भुरगीं रडटा मरे आतां तर आम्ही हा नेवऱ्या आणि हांगासर आता इशू जालोलो हा हिंगा हेका मारतालो मरे हांव म्हाजो मोबायल टिकीना फोन मुन्ना आसतलो ते पंचा का पळय ती पंच आपण न्हिदली हे सॉरी तांकां काय खबर ना पात्रांव तुम्ही हे फोडला पळय तें तुमकां हे परमिशन आहा हे फोडपाक परमिशन म्हणजे रातचे फोडपाक रातचे अशें न्ही आमी हा. उदोव सांग पूण ना रे रातच्या ह्या हॅलो परमिशन दाखय कोणाचे ते दिल्लीकाराचे परमिशन 3 तारखेक हा म्हणटा अरे ते पावलं थंय मरे पंचायती कडेन देव मोदी हांगा पावलं तर फोडून